देवपुरो दिसत्यो तुमकां सोमेस्तांक शिसांनी जेजू सांगाता दोणीर आसतना थंयसर वारें वादळ मारता आनी त्या दोणीक मारता आसतना शिस थरथरतात भियेतात बोबाट मारतात पूण जेजू क्रिस्त थंयसर न्हीद काडटालो म्हणून आसा वय एका दोणीर वारें मारता आसतना उदक भितर येता आनी थंयसर भिरांत उरता पूण जेजू क्रिस्त न्हीद काडून आसा कशें हें साध्य जेजूक कशें साध्य जालें कित्याक तो देव जावन आसलो देखून गी न्ही तो एक मनीस जावन आसलो दैवीक सैंबार पूण जेजू क्रिस्त बापाक जाणा आसलो बापाची कुशी कितें ताका कळीत आसलें आनी ताची सकती ताका कळीत आसली वय बाप कितें आशेता आपणाच्या पुताक मरूंक कसो ताका धाडलां म्हळ्यार कालवारी दोंगरार तो थंयसर मरण तो स्विकार करता आनी हर एकल्याची पातकां काडटा आनी तवळ पर्यंत ताका कितेंच जायना म्हणून ताका कळीत आसलें आनी थंयसर शिसांक तांचो उद्देश गुत्तुना पूण ते भियेतात तरतरतात जेजूक तूं बोबाट मारतात आमकां बाचाव कर पूण जेजू म्हणटा उण्या भावार्थाच्या न्हू म्हणून थंयसर बिजूट तुमी कित्याक वय भाव भयणीनो आज आमच्या जिणेच्या होड्यार आमच्या जिणेच्या ह्या पयणार आमी दोणीर आसांव जेजू आमच्या सांगात आसल्यार खंडीत आमचो बाबार्थ थीर आसा जर तर जेजू बरी आमकांय देवाचें योजन आमकां कळीत आसा जाल्यार खंडीत आमचो भावार्थ दंडळना पूण जर तर आमचो भावार्थ दंडळटा जाल्यार खंडीत आमच्या विशयांत देवाक आसचें योजन आमकां कळीत ना म्हणून अर्थ पूण जेजून थंयसर कितें केलें त्या दोणीर तो आसतना थंयसर वाऱ्याक सांगलें शांत जा आनी थंयसर शांत जालें आनी सगळें शांत केल्लो जेजू क्रिस्त ताच्या उतरान थंयसर शांत करता तशेंच आज केदाळा देवाचें दैवीक उतार म्हजे थंय येता तवळ पयलें शांत जाता म्हजी मोत म्हजें जीवन संवसाराच्या वाऱ्या वादळांत बुडून थंयसर जिवनाचो होगडायचें म्हणल्या परिस्थितीर आसतना देवाचें उतार मात्र म्हाका शांत करूंक शकता आनी तें दैवीक उतार मात्र सोडवून दिवंक शकता आनी तें उतार जावन आसा जेजू क्रिस्त आनी जेजू क्रिस्त केदाळा म्हज्या जिणेचो नावीक जाता तवळ मात्र आमी समाधानेन भावार्थान जिवंक साध्य जाता आनी जेजू क्रिस्त कसो आपणाच्या बापाक थंयसर मेसवून जेलो तशेंच आमकांय बापाक मेसवून जियोंक साध्य जाता भाव भयणीनो आज आमच्या जिणेंत कश्ट संकश्ट सुख उरलें पूण केदाळा उतार शुभ वार्ता म्हजे थंय आसा पवित्रत्म म्हजे थंय आसा खंडीत कसलें वारें वादळ आयल्यार हर एक अधिकार जोडलेलो जेजू तुज्या भितर म्हज्या भितर आसता आसतना हर एकाकी शांत करूंक आमी शकता आनी जेजूच्या दिश्टेन देवाक मेसवून आमकां जियोंक साध्य जाता आमेन